सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. आज आमी आमचें गोंय ह्या विशयाचेर 15 वाक्यां बरोवया. आमचें गोंय. 1. गोंय हें भारताचें सगळ्यांत ल्हान राज्य आसा. 2. गोंयचे उदेंतेक सह्याद्री पर्वत आनी अस्तमेक अरबी समुद्र आसात. 3. गोंयांत 12 तालुके आसात. 4. पणजी शार हें गोंयचें राजपाटण. 5. गोंयचेर पुर्तुगेजांनी सुमार 450 वर्सां राज्य केलें. 6. 19 डिसेंबर 1961 हो गोंयचो मुक्ती दीस. 7. श्री दयानंद बांदोडकर हे गोंयचे पयले मुखेलमंत्री आसले. 8. कोंकणी ही गोंयची मायभास. 9. भात हें गोंयचें मुखेल पीक. तशेंच हांगा आंबे, पणस, नाल्ल, काजू, सुपारी अशीं जायतीं फळां जातात. 10. गोंयांत चवथ, दिवाळी, नातलां, कार्निवाल, होळी हे सण उमेदीन मनयतात. 11. गोंयांत कळंगूट, मिरामार, कोलवे, पालोले ह्या सारक्यो सोबीत दर्यावेळो आसात. 12. गोंयांत सोबीत इगर्जो, देवळां आनी दर्यावेळो पळोवपाक पर्यटकांची गर्दी जातात. 13. लता मंगेशकर, डॉक्टर रघुनाथ माशेलकर, डॉक्टर मनोहरराय सरदेसाय, क्रिस पेरी ह्या सारके नामना मेळिल्ले मनीस गोंयचे भुंयेक जोडिल्ले आसात. 14. दक्षिण भारताचें नंदनवन, उदेंतेचें रोम अश्यो उपमा मेळिल्लें आमचें गोंय सुंदर आसा. 15. वेगवेगळ्या जातीचे आनी धर्माचे लोक हांगा माये मोगान आनी एकवटान रावतात. आमचें गोंय सदांच सोबीत आसचें. जय गोंय. देव बरें करूं.